नमस्कार. काल तुम्ही सगळ्यांनी ऐकलात असतलं की शिरदोण बीचाचेर एक ल्हान पिरायेच्या चलयेची कूड सापडली आणि ती कूड कुडके केल्ल्या अवस्थेन सापडली. काय पेपरांचेर वर्तमानपत्रांचेर आज आयलां की ती कूड एक आठवड्या पयलीं सापडलेली, जाल्यार कांय कडेन अशें बरयलां की ती कालूच सापडलेली म्हणून. पूण केन्नाय सापडूं, एक आठवडो पयलीं सापडूं ना एक दिसान ती सापडूं, असली घडणूक गोंयांत घडटा हेंच वायट दिसपाक लागलां. सद्या मनीस खंय शेणपाक लागला काय म्हणून आमी गोंय सरकार हांगा गोंयांत लाडली लक्ष्मी ह्या स्किमीच्या अंडर चलयांक 1,00,000 रुपया दिता. पूण आमची लाडली लग्नाची लक्ष्मी जावपाची तांची सुरक्षेची कितें करता सरकार? म्हणजे 2 महिन्याचे चली जर ताका अशी ताची हत्या जाता जावं ताचो अशे प्रकारे तेगेले, हांव म्हाका शब्द येना, पूण जर जाता आनी आमी एका चलयेक वाटोवपाक शकना जाल्यार आमी खंय पावता? कित्याक ते 1,00,000 तांच्या लग्ना कडेन दिवपाचे जेन्ना आमी तांकां ल्हान पिरायेच्या वयाचेरूच तांकां लग्ना इतली वाडोवपाक आनी तांकां सुरक्षा दिवपाक शकना? बेटी बचाव बेटी बचाव म्हणून केंद्र सरकार सांगीत आसता. म्हाका केन्ना केन्ना दिसता की केंद्र सरकार आमकां चेतावणी दिता काय म्हणून की बाबा आमच्यान तुमगेली चलयां वाटावपाक जायना, तुमीच तुमची चलयां वाचयात, तुमीच तुमची बेटी बचाव. हे सगळें पळयत जाल्यार अशें दिसपाक लागलां की गोंय हें दुसरें यूपी करपाची प्रयत्न बीजेपी सरकार करता. म्हाका खबर ना की पयर दिल्ली वचून आमचे मुखेलमंत्री तेच शिकून आयल्या काय म्हणून की गोंयाक यूपी कशें करप. कारण ही घटना जर 1 आठवड्या पयलीं घडलेली जावं ती काल सकाळीं सुद्दां उक्ताडार आयल्या जाल्यार तुमी मुद्दम पळयात, काल जेन्ना आमच्या मुखेलमंत्र्याक रातचे पत्रकारांनी विचारलें की अशी अशी घडणूक घडल्या तेंचेर तुमचे कितें प्रतिक्रिया आसा, जाल्यार सीएम सामको आबूज दिसतालो. ताका कांय खबरूच नाशिल्लें, ताजे कडेन ह्या गजालीचो रिपोर्टूच पावना आनी तो म्हणटा आपल्याक आतां रिपोर्ट मेळ्ळो, आपूण ताजेर विचार करता, आपूण इन्क्वायर करता असो शब्द ताणें वापरला. म्हणल्यार ताका तेन्नाच पत्रकारा कडल्यान कळ्ळें की अशी घडणूक घडल्या जेन्ना पुराय गोंयाक ही खबर आशिल्ली. आमचो सीएम जो स्वता होम मिनिस्टर आसा ताका ह्या घडणुके बाबतीन खबरूच ना. कसली होम मिनिस्ट्री घेवन बसल्यात अशें जाल्यार तूं? सकाळची सुद्दां ही न्यूज जर आसत जावं 1 आठवड्या पयलींची न्यूज आसत जाल्यार तुका अजून एज अ होम मिनिस्टर हाजी मातूय कल्पना दिना हे पोलीस म्हणजे खंय पावयलां. पोलीस आपली मनमानी करता, पोलीस 1 आठवडो जाली ह्या गजालीचेर कांयच घडणुकाचेर कांय इन्क्वायरी करना, सीएमाक कळयना, होम मिनिस्टराक कळयना, म्हणजे हातून तुमचे पोलीस खाते करता कितें हाजेर गंभीरतायेन होम मिनिस्टरान म्हणजे मुखेलमंत्र्यान लक्ष दिवपाची गरज आसा. आमी मागता की हाचेर एक उच्च स्तरीय इन्क्वायरी जावची, चौकशी जावची, ह्यो गजाली फकाणांनी घेवच्यो न्ही. तुमी जर बेटी बचाव म्हणटा जाल्यार तांकां खरें वाचोवपाची कृती करा. अश्यो घडणुको जावपाक गोंयांत दिवपाक नाका, कारण आमकां ह्या बीजेपी सरकारान हे गोंय यूपी करपाचे ना. हीच शिटकावणी हांव तुमकां दितां की गोंयाक यूपी